सत्ताधारी पक्षातल्या काय आमदारांनी खाजगी वांगड्यांचे थाराव मांडपाचे आशिल्ले, पण ते गैरहजर आशिल्ले। लोकशाह प्रक्रियेचो अनादर करपी अशें तांचे मत आनी ताका लागून विधानसभेचो मोलादीक वेळ वगडायलो अशें तांकां दिसले म्हूण विरोधी पक्ष अस्वस्थ जाले। विरोधकांक आवाज येवचो न्हय हे खातीर सत्ताधारी पक्षान केल्ली ही फकत रणनीती आसा असो दावो विधानसभेच्या विरोधी वांगड्यांनी केलो। सभाघरा भायर विरोधी वांगड्यांनी सत्ताधारी पक्षान वापरिल्ल्या ह्या डावपेचाचेर टिका केली। आयकात। आनी कितें केलां, नंबराचो वापर करून एक बरें वेस्टमिनिस्टर मॉडेल म्हणून जो आहा पळय डेमोक्रेसीन, तातूंत एक फिलिबस्टरिंग म्हणून एक टॅक्नीक आसा। फिलिबस्टरिंग म्हळ्यार कितें, 5 जाणांनी दामप बरोबर आनी टायम खावप आनी मेन जो मुद्दो आहा तो डायवर्ट करपा खातीर एक टॅक्नीक वापरप। रुलींग पार्टी ज्यो करता खूब तुका याद आसतली, पर्रीकार हें करताले तें नांव घडटालें थंय, तुमचे इतले जाण मारतात आनी मागीर ते उलयतना न्हू। आज तेंच तांणी केल्लें आहा। तुमचे थोडे विश्लेशक आहा ते कितें म्हणटाले जाणटे बसून अशें बरें वरात ते म्हणटाले मॅनेजमेंट कितें ते फ्लोर मॅनेजमेंट न्ही हो, दीस इज अ बॅलट स्कॅम। बॅलट स्कॅम कित्याक म्हणटाले पळय, तुमी बॅलटाक वतात, तुमी रिजोल्युशनाक घालतात आनी रिजोल्युशन येतकर तुमी येनात, कित्याक घालें तुवें तें? आनी सरकार पक्ष जर सिन्सियर ना आनी तुमी आमकां सांगता की तांचे इश्यूज आहा तांकांय काडून दिया। प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हे प्रायवेट मेंबराचो हक्क, ताच्यान जाय तें मूव करूं येता, हांव ताजेर कांयच उलयना, पूण तूं मूव करून तुका तो अलर्ट जातकर तूं येना, हाजो अर्थ कितें? सो बेजिकली तूं लिपता आनी तूं मॅनिप्युलेट करूंक सोदता सिस्टम आनी असो मॅनिप्युलेट करता की आमकां तातूंत चान्स पडचो न्ही। आज एक काल्लूस सोडलो जाल्यार 5 4 तांकां लागल्या आनी 4 3 ते येवंक ना। So what does it say about our democracy, legislative democracy? It looks like it is a scam. So this is a ballot scam. आणि हे हांवें क्लियर कट स्पिकरा कडेन पॉयंट आवट केल्लें आहा आनी हे फुडले शुक्रारा जावंक दिवं नाका आमी। आतां फुडले शुक्राराचेर जाय जाल्यार ताच्यान परतो लॉट काडूं येता, कित्याक ऑलरेडी हो लॉट काय भायर येवंक ना, ताच्यान लॉट काडूं येता, एक आमचो एक तांचो, 2 तांचे जावं, 3 तांचे जावं, 2 आमचे येवं, पूण 2 तरी आमचे येतले आनी दोनूय हाका आमी रावतले आनी आमचे भितर जर कोण येनासतना रावलो जाल्यार ताका तो इलेक्शनाक पडटलो, तो फिक्स म्हणून जातलो। सो हें क्लियर कट करा, मात लिपून कित्याक खेळटा? तुमचे कडेन आसा नंबर, फायनली यू वील हॅव युअर वे, बट वी शूड हॅव अवर से। सो टू हॅव अवर से, यू डोंट वॉन्ट अस टू हॅव अवर से, देन दिस इज नॉट डेमोक्रेसी, देन दिस इज अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आनी मुजैफ शेख।